Hello everyone, you are watching RDX Goa's news bulletin with me Sangeeta Hiroji. To begin with, let's take a look at the headlines. Agitated locals of Tembi Rai blocked the road over movement of heavy vehicles. Goa records 3.5 lakh of tourists this season. 1,141 charter flights arrived Goa, M. Suresh. Sanjay School announces commencement of D.Ed course from June. And Government Workers Association demands payment of grade pay. Workers of District Hospital stage agitation at Mapsa. Body of youth was found hanging in the bushes at Vella Kanka Mapsa on Wednesday evening. The locals have demanded immediate ban on the movement of heavy vehicles on Ponda Margao Road following an accident couple of days back, wherein a overloaded truck toppled onto a shop, injuring 6 people. A girl victim had later succumbed to injuries on Monday. MLA Alex Reginald along with DYSP Mohan Naik rushed to the site and took stock of the situation. The traffic was later cleared with the help of CRPF. However, the trucks were asked to wait for the weight check. Around 1,141 charter flights arrived this season in Goa, which led to an increase in number of tourists, and around 3.5 lakh tourists visited Goa this season, informed Director of Dabolim Airport M. Suresh. He further said that due to the commencing of new terminal, the airport has been able to accommodate more flights. Kiran Borkar reports from Vasco for RDX Goa. Compared to last year and all. So this season was very good. So total the chartered flights alone we had 1,141 flights. The total movements for the last financial year is 29,776 aircrafts, and passenger movement is 38 lakhs 89,200 passengers. It is almost passenger growth is 3.5 lakhs. Coming days will have the more operations, and tourist visa and arrival facility also will be introduced. It will attract more chartered flights and passenger towards Goa. Another 1 or 2 months the car parking will be put in for operation. There will be no doubt the building will be demolished or this one. Only the mitigation measures to be developed. Definitely when the hub operation means the AirAsia will be parking 2 to 3 aircrafts at Goa airport. So when the aircraft is parked at Goa, then you will be having the early morning departure from Goa. Now the flight has to come from Mumbai or other station like Bangalore, then only the movement will be, the departure starts from Goa. Once the aircrafts are parked at Goa airport, it can start early morning like 5:30, 6 o'clock. It will be better for the Goa. For all the public facilities, a good facility, and definitely the AirAsia will bring good services to the society. Now, old terminal building we are planned to give to the AirAsia, subject to the approval of the Airport Authority headquarters. AirAsia already approached our headquarters to have the old terminal building for their hub operation, and our headquarters requested that our commands, then we have recommended we can able to give the old terminal building for the AirAsia hub operations. So we are requested, instead of 8 hours, we requested the naval authorities to increase to 12 to 14 hours. Now we are waiting the reply from the naval authorities. So coming 5.5 months we cannot able to, like Navy cannot able to carry out the any runway carpeting work. This operational requirements, again the Goa festival, like many activities are coming together. Anyway, like Navy and Airport Authority, all the airlines has to manage the operation
which will not affect the public or air passengers. Sanjay School at Porvorim has announced the commencement of D.Ed course of 2 years commencing from 1st June. Addressing the media in press conference, chairperson of Sanjay School, Guru Pavaskar, said that due to the lack of trained instructor, the school has decided to start D.Ed course. Gautam Shirurkar reports from Porvorim for RDX Goa. RCI Rehabilitation Council of India तर्फे D.Ed in Mental Retardation हो कोर्स सुरू करपाक परमिशन मेळ्ळा. हो 2 वर्सांचो डिप्लोमाचो कोर्स आसा आनी फुडल्या येता त्या एकाडेमीक इयरान 1 जुलयाक आमी ताची सुरवात करतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की संजय सेंटर हे गेली 30 वर्सां स्पेशल एड्युकेशन ह्या फिल्डान भुरग्यांक शिकयता. आतां सद्या आमच्या कडेन जवळ जवळ 600 भुरगीं आसा स्प्रेड ओवर ऑल 4 सेंटर्स इन गोवा. पण सदांच आमकां ट्रेन टिचरींची कमतरता भासताली. ह्यो ट्रेन टिचर्स फक्त आमच्याच स्कुला खातीर न्ही तर जितल्यो स्पेशल स्कूल गोंया भितर आसा तांचो उपयोग जातलो. नॉर्मल भुरग्यांक आनी स्पेशल भुरग्यां खातीर जो रेशो आसता भुरग्यांचो स्पेशल स्कुलान हो सदांच 1:8 आसता. म्हणजे 8 भुरग्यांक फाटल्यान एक टिचर किंवा सिवियर केसीस आसता जाल्यार 1:1 सुद्दां करचो पडटा. आनी जेन्ना आमी एड दिताले पेपरान की आमकां स्पेशल D.Ed केल्ल्यो टिचर्स जाय एज पर RCI गायडलायन्स आमकां सदांच कमी एप्लिकेशन येताली आनी दर वर्सा आमकां हो त्रास जातालो. आतां सुद्दां जवळ आमी नवीन 50 भुरग्यांक एडमिशन दिल्या पण ह्या भुरग्यांक शिकोवपाक ट्रेन स्टाफ मेळपाक ट्रेन टिचर्स मेळपाक खूब त्रास आमकां जातालो. आनी हे D.Ed कोर्स जो आसा हो D.Ed कोर्स 2 वर्सांचो आसा. हो 2 वर्सांचो कोर्स जातकूच ज्यो एप्लिकंट्स आसतल्यो जी पास जातले तांकां म्हाका दिसता जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज खूब आसतल्यो गोंया भितर. कारण स्पेशल स्कूल्स जवळ जवळ 22 आसा. त्याच बरोबर सर्व शिक्षा अभियान आनी रिसोर्स रूम्स हे प्रत्येक स्कुलान आतां कंपल्सरी केल्ले आसा. आनी हांगा सुद्दां RCI रिकॉग्नायज जे कोर्सीस आसतले जांच्यांनी कंप्लीट केले आसतले तांकांच वाव मेळटलो. आमच्या बरोबर हांगा हरी सिंग आयिल्ले आसा हैदराबादच्यान ठाकूर हरिप्रसाद इन्स्टिट्यूटचे 20 वर्सान तांचो गाढो अभ्यास ह्या फिल्डान आसा. तांच्यांनी आमकां खूब मदत केली. त्याच बरोबर हे प्रपोजल आमी जेन्ना मुख्यमंत्र्यांक दिले एक 6 म्हयन्या पयलीं तांच्यांनी आमकां मोटिवेट केलें आनी सांगलें की तुमी फुडें चला आनी हो कोर्स सुरू करा म्हणून. त्याच बरोबर जो नॉन टिचींग स्टाफ आसा हांच्या सगळ्यांच्या परिश्रमान आमकां ही आज परमिशन मेळिल्ली आसा. गेली 6 म्हयने आमी ट्राय करताले आनी दीस वील बी द 3rd इन्स्टिट्यूट इन गोवा टू हॅव दीस second institute in Goa to have a D.Ed course. The course considered 12th, 10th to the minimum qualification for the course will be 10 plus 2. 10 plus 2. हे तुका ॲडमिशन झाल्या म्हणजे ना आतां परमिशन आतांच आयलें. आतां आमी एड दितले पेपरान आनी एप्लिकंट्स येतले. ताची मॅक्झिमम कॅपेसिटी 30 आसतली 30 स्टुडंट्स पर इयर. ॲडमिशन केन्नासून स्टार्ट? नेक्स्ट विकेंड आमी सुरू करतले एडमिशन्स. Let's take a short commercial break. Stay tuned. Baywatch Resort. Discover Goa and more with the people who know Goa. Senapati Beach Road, Kolwa, Salsett, Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Anywhere at any time, 24-hour service available all over Goa. Sai Kishan Transport undertakes sewage and water waste suction maintenance services. Contact us at 09637164777, 09822137923. Also email us arvind.dabolkar@yahoo.com. Hello viewers, here is RDX Goa quiz for you. RTC, reference to context. Who said to whom? I once again pledge my soul and my life to this beautiful city. Who said this to whom? Send in your answers to featuresrdxgoa@gmail.com or SMS to 955 22 88 581.
and win attractive prizes. Hurry! सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. The Government Workers Association has demanded for grade pay. Workers of district hospital agitated outside the hospital under the banner of Government Workers Association. Gautam Shirulkar reports from MAPSA for RDX Goa. हांगा एक उद्देशान जमल्या की हे जे एडमिनिस्ट्रेशन आहा, हे जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचे एडमिनिस्ट्रेशन आसा ते एडमिनिस्ट्रेशनाक कितली आमी टायम दिलो, गेल्ली 2 वर्सां आमी तांकां टायम दिलो बाबारे तेंची ग्रेड पे आहा ती तांकां दिवची म्हणून. ग्रूप डी एम्प्लॉई खातीर जी ग्रेड ग्रूप डी एम्प्लॉईज, क्लास 4 एम्प्लॉईज म्हणटा पळय ताका, जे पुअर आसा पळय जे लास्ट ग्रेड तांकां ग्रूप डी एम्प्लॉई ग्रेड पे दिवपाक जाय. हेजे ग्रेड पे आहा ती 6 पे प्रमाणे ताका दिवपाक जाय. 1800 दिवपाक मागीर सांगल्यार ही ग्रेड पे जी आहा 1800 ती तांकां 6 पे प्रमाणे दिवपाक जाय. आनी गेल्ली 4 वर्सां ते लढयत आहा हो इशू. कितें तरी प्रिटेक्ट सांगता तरी स्टाफ ना किंवा हेड क्लर्क कॉम्पिटंट ना, सुपरिटेंडंट कॉम्पिटंट ना. आमी करता, आमकां थोडो टायम दिलो. गेल्ली 2 वर्सां आमी तेंचे फाटल्यान घासाघीस करता पूण तें जायना. म्हणून शेवटी आज आमी तांकां लास्ट गेल्ली एप्रिलाक तांकां बिगिनींग ऑफ एप्रिलाक सांगलें की 28 एप्रील पर्यंत कितें तरी तुमी निष्पन्न काडा, नाल्यार आमकां मजबुरान तुमचे प्रोटेस्ट करचे, पब्लीक प्रोटेस्ट करचो पडटा म्हणून. वास्तवीक आमचे खुशीन पब्लीक प्रोटेस्ट करपाचें, पूण ते आमकां इतले कंपेल करता की तुमी जाय तें करा, आमी करचेच ना, आमचे कडेन जावचेच ना अशेंच हेजेर करता ते. म्हणटकच आमी तांकां परतून पत्र बरयलें, बाबरे तुमी जर कितें करना जाल्यार आमकां आज 14 एप्रिलाक मे आमी पब्लीक प्रोटेस्ट करतले म्हणून. आतां ते जागी जावन तेणी काल आमकां लेटर दिला की आमी चडशें कारण आमी सॉल्व करता आनी थोडेशें कितें उरलां, पूण हे तातूर मातूर आन्सरां तेणी आमकां दिल्ल्या पत्रां बरोवन दिल्लें आसा. हें खंयच ताका हें ना, कॉन्क्रीट अशें कांयच ना. हांव म्हणटा हे लोकांक ग्रेड पेच न्ही, ते MSc पी रिटायरमेंट बेनिफीट 1 मंथ इन्क्रिमेंट आसा तो जे फेब्रुवारी आनी जुनाचे जे कोण हे आसा एपॉयंटीज आहा तांकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा 2 जून 2012 सर्क्युलर काडून सांगला की त्यांचे जे एडीएस 1 इन्क्रिमेंट आसा दिवचो ते वीथ एडीएस पासून दिवचे म्हणून. आज लेगीत त्यांचो तो इन्क्रिमेंट तांकां मेळना. हो कित्याक मेळना? ते हे सगळे एडमिनिस्ट्रेशन सर फेलियर आसा आनी हे एडमिनिस्ट्रेशन फेलियराचेच आमी प्रोटेस्ट करता आज हांगा. Body of youth was found hanging in the bushes at Vella Kanka Mapsa on Wednesday evening. Police rushed to the site upon intimation. However, the inspector denied sharing any information on this incident. Primary investigation has recovered a possibility of suicide case. Gautam Shirulkar reports from Mapsa for RDX Goa. A private bus plying on Mumbai-Goa road was vandalized by unknown person on Wednesday evening. The owner of bus has alleged that police are paying blind eye towards such incident despite of reporting several times earlier. Bus owners have demanded security of buses from Green Park to Binani. Gautam Shirulkar reports from Mapsa for RDX Goa. प्रभू मनीष ट्रॅव्हल्साचो पात्र साईश प्रभू हांगा पणजेच्यान आतां गाडी बॉम्बे वताली. आतां 1 म्हयनो जालो कंटिन्यू गाडयेचो हाडसो फोडटा, म्हज्या ड्रायव्हराक मारतात. पुलीस स्टेशनार म्हापशा कंप्लेन दीत जाल्यार PI थंयचो सांगता एवरी टायम केस रजिस्टर कर म्हणून सांगता, पूण एक्शन कोण कांय घेनात. आतां हे तिसरो ग्लास फोडला. पयर एक ट्रीप पयलीं म्हज्या ड्रायव्हराक आंब्यांनी मारिल्लो. काल ताका अरेस्ट केलो, खंय ड्रायव्हराक आपोवप ना, ओनराक बसीचे आपोवप ना, ताका खंय बेलाचेर कितें घेतलो चडलो. बाकीचे ओनर बसीचो लागना, इन्क्वायरी कांय लागना. ते 4 जाण भुरग्यांक हाडले, रिलीज केले इमिजिएट बेलाचेर. हाजे कितें गोवा पुलीस आर इंट्रस्टेड
कितें पब्लिकाक ऑपरेटरांक बी सेव करपाचें काय अशीच फुडें कंटिन्यू उरतलें कित्याक हांवें 1 म्हयन्या पयलीं पुलीस म्हापसा पुलीस स्टेशनार एक एप्लिकेशन करून दिल्लें की गोवा बॉम्बे बसी चलता पळय तांकां कवर दिवचें फ्रॉम ग्रीन पार्क टू बिरानी कडेन 800 कंटिन्यू फोडटा म्हण पूण अजून पर्यंत पुलिसांनी कांय एक्शन घेतिल्लें ना. ग्रीन पार्का कडेन पेट्रोलियम जीप आसता ते उसाच्या रोसा कडेन फक्त आसता नाल्यार थंय फुडें उजवाडाक खंय तरी आसता मदल्या काळोखान कोण येनात आनी एक तर तांकां फोन मारत जाल्यार गाडी कोण मरतरेर ते पयलीं पावतात. पयलीं कोणूच पावनात ते. गरज आसतना पुलीस केन्नाच आमचे गोंयचे पावनात. आमचो डिमांड कितें आहा? आमचो डिमांड आहा ते कोणें सीएमान बी एक्शन घेवचें पुलिसांचेर कितें तरी इन्क्वायरी करची कित्याक हें कंटिन्यू हें जाल्लें पळय पुलीस निग्लेक्ट करतात. बाबा तांकां कितें फायदो तांचे कडेन हांव कांयच नकळो. आतां म्हाका पुलिसान सांगलें तो हांगा पंचनामा वचून कर मागीर गाडी रिलीज करया म्हणटा. हांव PI कडेन उलयलो जाल्यार PI सांगता म्हाका केस रजिस्टर कर. आतां ते केसी वाडोवपाच्यो फायल करून दवरूं केसीच्यो तुमी कांय एक्शन घेनात. पयर एक्शन हांव ड्रायव्हराक वचून दिल्लो सगळें जाल्लें तरी आसतना बाबा तांकां एरेस्ट केलें कितें केलें तांच्यांनी कांयच सांगूंक ना. फक्त ताका हाडलें बेल आउट केलें सोडलें म्हणून आयलां पेपराचेर. बाबा बसीच्या ओनराक आपोवपाचें आसता ड्रायव्हराक ते कितें बाबा कितें घडलां तें पळोवपाचें आसता. कोणूच काय इन्क्वायरी करनात. वयल्यान ड्रायव्हराक नगद दिल्ले. वयल्यान ड्रायव्हराक 2 टाके पडल्यात. तांचेर बाबा क्रिमिनल केस बाबा घाल ऑफेन्स जावपाची सोडून तांकां बाबा विचारप बी काय ना. हें अशेंच कंटिन्यू उरतलें काय हांगा 800 फुडेंच रावपाचें बसीचें मारले आसले नाल्यार फातर त्याच भुरग्यांनी पयर म्हज्या गाडयेचो रिपोर्ट घेवन ते भुरगे पळय गाडी बॉम्बे वताली ड्रायव्हराक फूल 15,000 रिपोर्ट आयलो 15,000 घेवन पळय आज बाबा 800 फोडल्या. आनी हे आतां पॅसेंजर कांयच एक्शन गोवा पुलीस कांयच एक्शन घेनात. फक्त बसींचे आतां कंटिन्यू 800 फोडटात आनी स्पेशली म्हज्याच गाडयेचे फोडटात. आतां कित्याक ते हांव रिजनय काय नकळो. Welcome back. Leader of Goa Pradesh Samajwadi Party Rohidas Shirodkar demanded that the upcoming government should resolve the basic issue pertaining in Goa. He said that government should put efforts towards rainwater harvesting. Nilesh Naik reports from Ponda for RDX Goa. सांगपाचें म्हणजे आतां पार्लमेंट इलेक्शनाची रिजल्ट जावचो आसा. 48 तास आसात रिजल्ट डिक्लेअर जाले आनी बरेचशे लोक टेन्शनान आसा की कोण येतलो कोण रुलींग करतलो पार्टी कोण फॉर्म करतलो. पूण आमचो अशें आसा की आमी बिंदास सरकार कोणाचें जावन आमी गोंयकारा खातीर काम करतले. सरकार कोणाचो जावन आमकां तें लागना. पूण कोणीय सरकार आयल्या नंतर प्रत्येक गोश्टी आपूण सगळें करता अशें म्हणून दाखयता. आज गोंयांत खुबश्यो टंचाई आसात. खुबश्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सरकार करिना ते गोंयचे लोकां पर्यंत पावनात. ताजे प्रॉब्लेम आजून गोंयांत सॉल्व जायना. सरकार जो हाजे पयलीं आशिल्लो आनी जो आज आसा तो हेंच करता. जे उदकाचे पायपलायन फुटसर हे रावतात ताका प्रिकॉशन घेनात. ते सरकारान प्रिकॉशन घेवचें. उदक पावसाचें उदक वेस्ट जाता ते फ्रीली व्हांवून दर्याक वता. पूण गोंयचे लोकां खातीर सरकार हे उदकाची आडवणूक करना ताची जिरोवन करिना. ते गोंयच्या उन्नती खातीर गोंयच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आज सरकारान ह्या उदकाचो उपेग करपाक जाय अशें आमकां. म्हणून जो पावस आतां तरी पडटा एटलिस्ट आतां तरी स्टेप घेवपा इमिडियटली सरकारान. आमची फूल मागणी आसा ही सरकारा कडेन. घोशणा दिली म्हणून जायना त्यो प्रॅक्टिसे हाडपाक जाय असो आमचो एक सरकाराक विनंती. Let's take a short commercial break. Keep watching RDX Goa. Goa is a paradise, and in this peaceful and lovely location, you have one more heaven, and it's Amonkar's Boutique Hotel in the world-famous picturesque location Miramar. May it be stay, business, family, parties, or leisure. Amonkar's is equipped with the best for your comfort. Amonkar's Boutique Hotel, rooms, restaurant, and lounge. The interconnecting road from Dr. Subodh Kerkar Art Gallery till Darkar Factory was inaugurated at the hands of Punch member Joseph Sequeira. The work of the said road was initiated soon after obtaining NOC from landlord Pinto, and this road will be helpful for tourists, informed Joseph Sequeira. Gautam Shirodkar reports from Kanka for RDX Goa. हांव आयज चड खोशी हो म्हाज्या वाड्यान हो रस्तो जालो म्हणून आनी हो आतां इंटरलिंकींग रोड केला आमी. दोतोर सुबोधाचे आर्ट गॅलरीच्यान सान पोत्तून ते आमचो दारकार रायस फॅक्टरी आहा थिंचोर भायर सोदता हो रस्तो. आनी एक भाग ह्या रस्त्याचो सामको बिचार गेला. आतां हे बिचार रस्तो गेला हे आमच्या लोकांक शेकवाल्यांक मागीर थोडी 2-4 घरां आसा हांगा फुडें तांकां आनी हे भोंवणेकार येता ते ट्युरिस्टांक तांकां
आतां आमी असो हो रस्तो आमी कशें करूंक पावले की जेन्ना आमी अप्रोच केले आमच्या भाटकाराक मिस्टर पिंटो लायक नेवल पिंटो ऑस्कर पिंटो आनी रुई पिंटो आनी म्हाज्या वाड्याचे लोक जे आमकां ते सदां सांगताले रस्तो जावो म्हणून सो ते हितून आमी रस्त्याचो हितून हात घातलो आनी जेन्ना आमकां ग्रीन सिग्नल मेळ्ळें ह्या भाटकाराचे की हो रस्तो NOC दिली म्हणून तेन्ना आमी हो रस्तो स्टार्ट केलो. This road which we have got, thanks for Mr. Oscar for giving us this, which will be benefit for all our villagers, especially the old people who can walk and go to the beach also, which is difficult for us otherwise to walk in the sand and go. So thanks to Mr. Sequeira also for this road that we have got, will benefit for all the villagers. Thank you. Thank you. Rangoli artist Nilesh Naik is making an attempt of drawing largest Rangoli design ever in Goa. Fatoda MLA Vijay Sardesai appealed that government should give encouragement for such artists. Mandar Naik reports from Marga for RDX Goa. एक गोंयकार गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स नवो एक रिकॉर्ड करपाक अटेम्प्ट करता तेन्ना एक स्वाभिमानी गोंयकार म्हणून म्हाका बरें दिसता की हे आमच्या मतदारसंघात जाता. म्हाका दिसता ह्या दिसांनी लिबर्टी ही जेन्ना देशांत पसून धोक्यान आहा तेन्ना स्टॅच्यू ऑफ लिबर्टीचो सगळ्यान व्हडली रांगोळी करप हो म्हाका दिसता एटेम्प्ट तो बाब निलेश करता आनी सगळ्याच्या सपोर्टान चड करून देवाच्या सपोर्टान नेचर हॅज टू बी ऑन द सायड कित्याक अनसिजनल रेन्स आयिल्ले आहा. म्हाका खात्री आहा की एक असो एटेम्प्ट एक धाडस जें ताणें दाखयलां ताजे फॅमिली मेंबर ताजी आवय आसा बरोबर सगळ्या गोंयकारांचो तेंको आसतलो आनी एक बरें काम दिसता सगळ्या गोंयकारांनी हें पळोवंक जाय ताका प्रोत्साहन दिवपाक जाय चड करून सरकारान प्रोत्साहन दिवपाक जाय कित्याक आज गोंयांत बरे कामा खातीर रिकॉर्ड तोडप अशें ह्या दिसांनी गेल्या 2 वर्सांनी तरी जावंक ना. बरे वी आर इन द न्यूज फॉर ऑल द रॉंग रिजन्स सो इट वूड बी वेरी नायस दॅट वी शूड बी इन द न्यूज फॉर द रायट रिजन्स एस्पेशली टू मेक रिकॉर्ड्स which will make Goa and Goans proud. माझे पयलो रिकॉर्ड केल्लो तो 4200 स्क्वेअर मिटर केल्लो 2005 तामिळनाडू केल्लो 50 जाण बायलांनी मेळून केल्लो तो तेंचो हांवें एकट्यानूच रिकॉर्ड मोडलो 4900 स्क्वेअर मिटर 2010च्या एडिशन बुकाचेर येयलो रिकॉर्डाचेर. मागीर परत म्हाजो प्लॅनिंग जालो की आनी सगळे फ्रेंड म्हणटाले आनी एक रिकॉर्ड कर म्हणून हांव परत थोडी सरलो तेंचे कडेन रजिस्ट्रेशन केलें तेंचे कडेन एग्रीमेंट बीन सायन करून जालो तेंच्यान सडनली म्हाका मेल धाडली की म्हाजो आनी कोणी तरी रिकॉर्ड ब्रेक केल्लो आसा पूण तेंच्यांनी अजून घेवना तितून चालू आसा प्रोसेस चालू आहा म्हणून ते घातलेलो 22,750 स्क्वेअर मिटर. मागीर ती मेल वाचून हांव मातसो टेंशनान पडलो पूण जरी अशें मनान दिसलें म्हाका हांव कित्याक घेवं काय आनी तेच्यांनी चड करतलो आनी तेजो रिकॉर्ड मोडटलो. कितले आज करता ते कितले आज करता आतां 25,920 स्क्वेअर मिटर. कितें घालतलो लिबर्टी ऑफ स्टॅच्यू. कितलो टायम लागतलो चडून चड म्हाका 8 दीस लागतले. कितले दीस रात. Before we wind up, here is the quick recap of the headlines. Agitated locals of Tembi Rai blocked the road over movement of heavy vehicles. Goa records 3.5 lakh of tourists this season. 1,141 charter flights arrived Goa, M. Suresh. Sanjay School announces commencement of D.Ed course from June. And Government Workers Association demands payment of grade pay. Workers of District Hospital stage agitation at Mapsa. Body of youth was found hanging in the bushes at Vella Kanka Mapsa on Wednesday evening.
This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. You can also follow us on Facebook and Twitter. Goodbye.